Welcome back to Incoa News. Ponda police detained a minor boy on Thursday in connection with the theft of an electric fuse from the transformer belonging to electricity department in Bethoda. The incident has raised concern over power disruption in the area, prompting a swift investigation by the authorities. सध्या काल आमच्या थंय ते वयर लायन ब्रेकडावन जाले म्हणून येयले. ब्रेकडावन जाले म्हणटकीर तेंचे टूल्स आसा ते म्हाजे कडेन कोयते पासपाक लागून थंयसरले काम केले आनी ते कोयते पासपाक येयले. ते कोयते हांवें पाजली बी डिपार्टमेंटाची पाजली बी आनी ते 4 जाण येयले. पाजले नंतर हांवें तिका घासले नंतर टेम्पर लावपाक म्हणून जेन्ना पळय काडली त्या टायमार हांवें म्हाजो ब्लोवर ऑन केलो तेन्ना लायट गेली म्हणटकीर हांवें तेचे भुरग्याक ताका सांगलें की डिपार्टमेंटान मातसो फोन करा म्हणून. फोन कर म्हणटकीर तेणी फोणे बेतोड्या आमच्या त्या सबस्टेशनाचेर तांकां फोन केलो म्हणटकीर ताका हांवें म्हटलें तेणी स्पिकराचेर केलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलें सांग तेजे कडेन तूं उलय. हांवें म्हणलें 15 लायट कित्याक गेल्या ब्रेक तुगेली शटडावन घेतला कितें जालें ना म्हणलें आमी लायट बंद केल्ली ना तेन्ना म्हणलें लायट सगळी चालू आसा. तशें जाल्यार म्हटलें तुमच्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन कितें प्रॉब्लेम जाल्यार वचून पळय म्हणून ताकाच तेणें हांगासर धाडलो. हांगासर जेन्ना तो येयलो तेन्ना तेणें तें जेन्ना ओपन केलें बॉक्स जेन्ना ओपन केलें तेन्ना ताका ते सोयी फ्यूज ना ते दिश्टी पडले लायनमॅनाक. ते दिश्टी पडना फुडें तेकाच तेकोन हांगासर हेच्या ट्रान्सफॉर्मराच्या फुडल्या वाटेच्यान मोटरसायकल पार्क केल्ली आशिल्ली आनी ती कर्नाटक पासिंगाची गाडी आशिल्ली. तिचो नंबर कितलो तेजो नंबर पुलिशे कडेन नोट केल्लो आसा तेंच्यांनी ते हे करून गेल्लो आसा. ती पळोवतकीर तेणें तिचो नंबर बी तेणें फोटो बी काडून घेतलो आनी तेका त्या जाग्यार जेन्ना उबो रावलो तेन्ना ताका हांगासर फोडटाचो आवाज येयलो कित्याक हांगासरल्यान जस्ट 50 मिटर डिस्टन्साचेर तेन्ना तेकोन आसा इतल्या जाग्याचेर तेणें तें फोडून व्हरपाची तयारी दवरली. ते दवरले नंतर तेणें थंयसरूच रावन आमच्या घरा कडेन त्या भुरग्यांक फोन केलो तेंगेले जाता तितले बेगीन या म्हणून हांगासर अशें जालां म्हणून फ्यूज काडला आनी तो फोडटा म्हणून अशें सांगून तो जेन्ना तो उलयतालो तें ताका जेन्ना कळ्ळें लायनमॅनाचें तेन्ना तो हेवटल्यान पळोवपाची तयारी करता म्हणून तो तेच्या फाटीक लागून त्या झाड्यांनी पर्यंत सकयल गेलो तो. मागीर ते सायडीच्यान खंय गेलो तो ताका कळना म्हणटा तो एकटो वचपाचे खातीर तो भिलो आनी तो तेच्या फाटल्यान वचपाचो रावलो. मागीर आमी सगळे एक जाले एकठांय जावन येतकीर पुलीस कंप्लेंट करी म्हणून तांकां कळयलें जैक कळयलो तेन्ना थंयसर डिपार्टमेंटांतले मनीस धाडले. ते मनीस धाडले नंतर पुलीस येयल्यार थंयसरलो फोटो घेतलो सगळे चॅक केले आनी तेजे नंतर ह्यो गजाली तांकां उगड जाले नंतर तेजो गाडयेंत मोबायल आशिल्लो काय की तो आमकां खबर ना पूण तांकां मोबायलाचेर तेजो गाडयेनूच मोबायल मेळ्ळो दिसता. तो मोबायल मेळ्ळ्या नंतर त्या नंबरार जेन्ना फोन लायलो तेन्ना तो कर्नाटकांत तेंचे कोणी तरी बायलेत घेतलो म्हणटा तो खंयसरलो तो कळ्ळो न्ही तांकां. तेजे नंतर ताका म्हणलें आमी सोदपाक येता म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. मागीर थोड्या वेळान ते सोदूंक येयले पळय न्ही ते सोदूंक येयले आसतना तो स्क्रॅप यार्डाचेर तो भुरगो मेळ्ळो कळ्ळें न्ही. आमच्या आतां सकयलूच जो म्हादेव टेम्पला कडेन स्क्रॅप यार्ड आसा ते इनलिगल स्क्रॅप यार्ड चलयतात. रातचे थंयसर स्क्रॅप यार्डाचे मोठे म्हणजे सांजचे 8 ते 9 मेरेन ते गाडयांनी भरूंक जायना इतल्या प्रमाणात स्क्रॅप हाडटा. गाडी घेवन येतलो सुद्दां जाल्यार वाटना आनी अशा जाग्याचेर ह्यो जेन्ना गजाली घडटा तेन्ना हांगासर आमी आमच्या गांवांनी स्क्रॅप यार्ड आसा ती नाका बंद करात म्हणून आमी पंचायती कडेन उलयतात. सरपंचाक आमी मागणी करता आमदारा कडेन मागणी करता तरी आसतना हेजेर दोळे जाग करता. आनी जेन्ना अशे दोळे दनपारच्या टायमार म्हणजे जवळ जवळ 11:30 ते 12:15 टायमार दिवसा ढवळ्या जर तर भायले लोक येवन जर तर आमच्या गांवांत जर तर अश्यो चोरयो करपाक लागल्यो जाल्यार हेजे मुखार आमच्या गांवांत तेंच्या लोकां पासून भंय आसा. आनी हे लोक खंयचे हेजेर पुलिसांन सुद्दां तेजेर सर्वे करून म्हणजे तो खंयसरलो मनीस खंय रावता कितें करता आनी तो पळोवंक गेलो जाल्यार काल कितें जालो तो भुरगो जेन्ना सांपडलो तेन्ना तो मायनर म्हणून कळ्ळो. जेन्ना मायनर म्हणून कळ्ळो तेन्ना तेजे कडेन मोटरसायकल कशी येयली. मायनर भुरग्याक गाडी चलोवंक मेळना न्ही. जेन्ना तेजे 18 वर्सां सकयलो भुरगो आसा ताका कायद्यान ताका गाडी चलोवंक मेळना जाल्यार तेजे कडेन गियराची गाडी आशिल्ली ती कोणें तेजे कडेन गाडी दिली काय तांकां प्लांट करतात हेंवूय आमकां कळना. कित्याक कमी वर्साच्या भुरग्यांक जर तर चोरपाक धाडले आनी तेंचो दलाल आसा तो जर तर सेपरेट उरलो जाल्यार हेजेर अश्योच गजाली घडटल्यो. म्हणजे आतां पळय हांवें काल फ्यूज जे काडलेले आसा पळय न्हू हेजेर सारकी बरे भशेन इन्क्वायरी जावपाक जाय. कोणाच्या दबावा खाली येवपाक जायना. आतां स्क्रॅप यार्ड आसल्या कारणान तो मायनर आशिल्ल्या कारणान आतां कशें कितें आसा मायनर आशिल्ल्या कारणान तेजे कडेन गाडी आसा सगळें आसा पूण जर हें कितें आसा हें गांवच्या लोकांक कळपाक जाय. तो खंय रावतालो जर तो बेतोडे रावतालो जाल्यार आमकांय कळपाक जाय की बाबा तो खंय रावतालो तेजो कितें एड्रेस आसा खंय दत्तगड रावतालो जावं बोंडबाग खंय रावतालो एक्झॅक्ट आमकां कळपाक जाय. आनी पुलिसांनी हें मिडियाक किंवा आमकां कोणाक तरी हें कळपाक जाय की जर तेजें नांव जर तेजें आउट करपाक सोदिना पुलीस कित्याक मायनर आशिल्ल्या कारणान मे बी ते नांव तेजें आउट करपाक तांकां कितें तरी प्रॉब्लेम डिफिकल्टी आसूं शकता. पूण तेंच्यांनी एक तरी मिडिया थ्रू तरी हें कळपाक जाय किंवा गांवच्या लोकांक तरी कळपाक जाय जेणे करून आमकां गांवच्या लोकांक खंय तरी एक सावधगिरी आमकां हें करपाक बरें पडटलें.